चल मारियान रॅलीक बाजिलिकान परतून येयली एक्सपोजिशन काबार जालेलें आहा तो तुमचे आतां फायनल कितें 45 डेज हिंगा आहलो सकाळीं तो सांजे लेगून रावतालो एक्सपोजिशन हें बऱ्या भाशेन जालें जावं लोकांचे लोक येवंक जाय आसलो पिलग्रिम्स येवंक जाय आसलो तितलो येयलो पूण म्हजें एकूच सांगणें जायती हिंगा तेजे पयलीं टिका जाली आनी एक गोंयच्या सायबाक गोंयचे सायब नांव म्हणून आमी जो गोंयचो सायब म्हणटा पळय तो तेजे बद्दल हांव तुका सांगता गोंयचो सायब म्हणून दाखोवन दिलें आमच्या एका धर्मान न्हू एका क्रिस्तांव लोकांनी न्हू जो आयच्या पद्दतीन जो पळय हें येयल्ले वेनेरेशनाक पळय लोक येयल्लो कम्युनिटीच्या भायर नॉन कॅथलीक लोकांनी एंग मारून तेजे पांया खातीर येयलो पांया कडेन येयलो मांव घेतलो तेजो बेसांव घेतलें आनी आयज कम्युनल हार्मनी आमची गोंयान आहा गोंयकारपण आहा हितून भेदभाव करून नासतना आमी एकवटान रावता हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान ते आयज गोंयच्या सायबाचे ह्या 45 डेजांक योग परगट जाले आनी दाखयले हेचेच व्हडलें म्हणून हांव हें करना व्हडलें पुणून योग आमचे अधिकारी आहात तेणीय समजून घेवपाचें की हिंगा भेदभाव करून नाकात गोंयकार आहा आमी गोंयकारांच्या मदें एकवट दवरपाक एकवट फोड नाकात आनी हेंच आमकां शिकवण दिलां आमच्या धर्मीक वडिलांनी आनी सगळे धर्मीक वडील आमचे जावं हिंदू क्रिस्तांव हेंच सांगतात डिवायड करनात म्हणून एक आमी तुमकां दिता गोंया सांबाळपाक हे आमचे भेदभाव करून नासतना आमकां डिवायड करून नासतना हें पळय हें शांतीकोण 45 डेज दाखयलां गोंयकारपण आनी गोंय कितें पळय तें हेंच उच्चें